एक खुशालकायेची खबर. गांव जालो जाणटो हे गोंयचे मदय न्हंयचे बाबतींत नाटक गोंयांत इंडियेक आनी भायल्या देशांत भरपूर गाजलें. पूण गेल्ल्या सुमारांत ह्या नाटकान वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो. गेल्ल्या सुमारांत हे नाटक एक दिसान पोंडाच्या राजीव गांधी कला मंदिर हांगा सकाळचे ते रातच्या वेळार सेगीत 7 शो आनी ते बी फूल हावस करून एक वर्ल्ड रिकॉर्ड केलो. आमकां ह्या नाटकाचो डायरेक्टर राजदीप नायक सांगता हो वर्ल्ड रेकॉर्ड फकत लोकांच्या मोगा खातीर जावंक शकलो म्हूण. गांव जाला जाणटो ह्या नाटकान वर्ल्ड रेकॉर्ड केलो. एका दिसा 7 प्रयोग केले. जरी आमी हे प्रयोग जरी स्टेजीर आसून केले तरी आमकां उर्बा दिवपी आशिल्ले ते तुमी सगळे गोंयकार. जे गोंयकार गोंया भायर आसा, ऑस्ट्रेलियेक आसा, लंडनाक आसा, जगाच्या फाटीर जंय जंय ज्या लोकांनी आसा थंयच्यान आमकां विशीस दिले. कितल्याशेच लोकांनी आमकां फायनान्शियल हेल्प केलो. त्याच खातीर तर हो विश्व विक्रम वर्ल्ड रेकॉर्ड जावपाक पावलो. आनी गोंयकारांनो आनी भारतीयानो, तुमी जंय जंय आसा थंयच्यान मोग केला. तुमचो उपकार आमी कशेंच म्हणजे उतराना आमचे कडेन उपकार मानपाक. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. असो तुमचो मोग आमचेर आसुनी. आनी जे 7 प्रयोग केले खरें म्हटल्यार 5-6 जाता म्हणसर अक्षरशः आमी थकताले. पूण तुमची माया आशिल्ली, तुमचे आशिर्वाद आमच्या फाटल्यान आशिल्ले म्हणूनच तर आमी हो वर्ल्ड रेकॉर्ड करपाक पावले. गांव जाला जाणटो हें पयलें नाटक जगांतलें एका दिसा एकाच स्टेजीचेर एकाच टिमी बरोबर 7 प्रयोग करपी हें नाटक. आनी म्हादयचो विशय आमी जगभर पावयलो. म्हादयचो विशय हो आनी गांव आमचें ना जायत चल्ले. गांव सोडून वता आनी गांव खाली जाता. सो हो मॅसेज दिवपी हें नाटक तुमी गोंयकारांनी वाखाणलें. तुमकां आमी काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांचो असोच मोग आसुनी. नाटक तुमचें वर्ल्ड रेकॉर्ड तुमचो तुमच्याच पांयार ओंपता.